Dagis gloria, dunia deva, haleluya, Adonatso, Rakasoya, Adonatum korab dunia, Jirikatu surul dunia, Angka burgyang kubandako, Tuja raja, urun babu. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्व तुमचे सवे आसू आणि तुमच्या अभ्यास सवय असो. प्रेरीच्या मनी भावानो ये दिसा खातीर देवाक दिनवासतना तोच देव बरेपणाचो सागोर हेच बरेपण आमी अनुभवंक आनी हेच बरेपण आमी दुसऱ्या सवेन दाखोळ करूंक ताचे नीज गवायसांक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सर परिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत 35 वार मारे सगळे देवदुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देव लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परिदार देव आमची कावीत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक Amen. प्रार्थुया. मी समय वेडयता लुईस क्रूसाच्या ओतम्या पासत तशेंच मागुया जिंकोण आपणाचो वाडदीस समरमतात केरीन भाशेन कॅची काड्डोस आपणाचो वाडदीस समरमता आनी हेरूय जिंकोण आपणाचो वाडदीस समरमता तांचे पासत मागुया. तशेंच जिंकोण आपणाचो काजाराचो दीस मोलतात तशेंच जिंकोण पिडेंत सदां हॉस्पिटलांनी घरांनी ताणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. सरपरिदार बापा पवित्र आत्म्याचे शिकोणे वरवीं तुका बाप म्हूण उलोवंक मारूंक आमी धीर घेता. तुवें आपणायलेल्या भुरग्यांची चाल आमच्या कालसांनी वाडय आनी तुवें बासायलेल्या दायजान भितर सरूंक आमकां फाव कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतांनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक. Amen. इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. हांव आयकत आसतना सर्वेस्परान व्हडल्यान म्हणलें, शाराक कास्त लायतल्यानो हांगा येयात. जण एकलो आपआपलें निसंटन करपाचें हातियार हातान धरून येयात. इतल्यान उत्तरी वाटेच्या वयल्या दारवाट्यासून एकलो मोर्नादीक हातियार घेवन 6 जाण दादले फुडें सरले. तांचे मदें सोनी लुगट न्हेसलोलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या भेणाक बरोवपाची थेली आसली. ते भायर सरले आनी पितूळचे वेदिशी थांबले. केरुबीचेर आसलें तें इस्रायलाच्या देवाचें वैभव वयर सरलें आनी देव मंदिराच्या उमऱ्यार रावलें. बरोवपाची थेली भेणाक लावन न्हेसून आसलेलो त्या मनशाक ताणें आपयलो आनी म्हणलें, सगल्या शारांतल्यान आख्या जेरुसलेमांतल्यान वच आनी थंयसर केल्लीं सगलीं खोटेपणां रडटात आनी मानून घेनात तांच्या कपलार एक खुणा कर.
आनी ताणें दुसऱ्यांकूय म्हणलोलें हांवें आयकलें. ताचे फाटल्यान शारांतल्यान वचात आनी कोश्ट दियात. काकलूट आनी चुरचुरे दवरिनाकात. म्हाताऱ्यांक, तरणाट्यांक, आंकवाऱ्यांक, भुरग्यांक, बायलांक एकल्याक पर्यान भायरान नासतना जिवेशी मारात. पूण कपलार खुणा आसलोल्यांक हात लावूं नाकात. म्हज्या मंदिरांतावन सुरू करात. म्हणटच देव मंदिराच्या फुड्यान म्हातारे आसले तांकां जिवेशी मारूंक ताणें सुरू केलें. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, देव मंदीर बोश्टायात, राज आंगण मोड्यांनी भरात आनी फुडें वचात. ते भायर सरले आनी शारांतल्यान मारामारी करीत गेले. तेन्ना सर्वेस्पराचें वैभव देव मंदिराच्या उमऱ्यावेलें भायर सरलें आनी केरुबींचेर थारलें. आनी केरुबींनी आपले पाकोटे फुलयले आनी म्हज्या दोळ्या मुखार ते जमनी वेले उडले आनी तांचे बरोबर चक्रांय गेलीं. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंती वाटेच्या दारवट्या फुडल्यान ते थारले आनी इस्रायलाच्या सर्वेस्पराचें वैभव तांचे वयर आसलें. इस्रायलाच्या देवाक पोंच्यान धरून आसलेल्या जिवो रचना केबार नदीशी हांवें पळयल्यो त्योच त्यो आनी त्यो केरुबी म्हूण म्हाका खात्रेन कळोन आयलें. जण एकल्याक 4 तोंडां आनी 4 पाकोटे आसले आनी तांच्या पाकोट्या पोंदा आसले ते मनशाचे हात कशे दिसताले. तांचीं तोंडां केबार नदीचे देगेर हांवें पळयल्लीं तसलीं दिसतालीं. जण एकलो नीट मुखार चलतालो. सर्वेस्पराचें उतर. हे आयकल्ल्या सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब हे बरी जातलो. मळबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सगळीं म्हणुया, मळबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. जबाब, मळबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उदेंतीतावन अस्तमे पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. सगळ्या राष्ट्रा वयर सर्वेस्पर, मळबा वयर ताची महिमा. जबाब, मळबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सुदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडो घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. आमचो जबाब, मळबा वयर सर्वेस्पराची महिमा. शुभ वर्तमानाक सगळीं भिरावया. देव बाप आसलो जेजू सावे खुर्सार. आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमची आदीन केला. सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. माथ्युआ प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुज्या आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगा वा तेगा गोवायकाची उतरार सगळे रुजू जावंक जाय देखून
तुजे बरोबर आनीक एकल्याक ओ दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कोडूय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन टी ओ 2 वलसुदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलेय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेय देवूय स्वर्गार सोडून दवरतलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोगा जाणांक संवसारान कसलीय वस्त मागूंक एका मनाचें जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगा ओ तेगा जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय ताचे मदें हांव आसां. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावांनो, एल्डोरिया ह्या राज्यांत एक राजा आसलो, ताचें नांव एल्ड्रीच. आनी हो एल्ड्रीच हो राजा झूज करतालो आनी एका राजा बरोबर, दावोरिया ह्या राजान बरोबर. आनी हे झूज बरो थेंब चलताले. पळय तेन्ना तो आपयता कोणाकूय स्ट्रॅटजीस आपयता ही झूज बंद करपाक कसले उपाय वापरूंक जाता पळय ते. तेन्ना जायते जाण येतात, कोण सांगता चल ताका डिवायड करून ताका सगळ्यांक नाच करुया. कोण ताका एडवायस करता सगळ्यांक जुवेशी मारीत वचया. कोण ताका एडवायस करता फळे म्हणटा हे राजन आहा पळय तांकां सगळ्यांक स्टाफ करुया, बुकेन दवरया. आनी अशे जायते स्ट्रॅटजीस ह्या राजाक दिता, राजाक एल्डोरियाच्या राजाक एल्ड्रिचाक. तो सगळे आयकता, सगळे पाळटा एका फाटल्यान, पूण कांयच उपाय ना जाता. असल्या वेळार आनी एकलो मनीस येता, जाणटो मनीस येता, जो एल्ड्रीच हाच्या बापाय बरोबर वावर करतालो पळय तो, ताचें नांव एल्ड्रीक. आनी हो एल्ड्रीक हो जाणटो मनीस येता आनी राजाक म्हणटा एक स्ट्रॅटजी आहा, ती म्हणल्यार तुज्या दुस्मानांक तुजो इश्ट कर. दुस्मानांक इश्ट कर. मेक फ्रेंड्स विथ युअर एनिमी. तेन्ना उरलेले जण कोण आसले ते हांसूंक लागतात. खंयच्या दुस्मानांक इश्ट कर म्हणटाय? जाणें आमच्या लोकांचें रगत वारोयलां तांकां. पूण तेन्ना राजा एल्ड्रीच ताका वोगो करता आनी ताका म्हणटा फुडें वच, सांग तुजी स्ट्रॅटजी कितें ती. तेन्ना तो म्हणटा पळय, झूज करून राग वाडटा, पूण मोग दाखोवन आमी इश्टागत घडटा जाल्यार झूज करून फायदो कितें? मोग दाखोवन इश्टागत घडटो करीत जाल्यार सगळ्यांक बरें, आमच्याय राजाक बरें आनी तांच्याय राजाक बरें. तेन्ना खंय राजा एल्डोरियाचो जायती दानां घेवन एक ट्रिटी, शांतीची ट्रिटी ह्या राजाशी धाडटा, दावोरियाच्या राजाशी धाडटा. आनी तोय ही एक्सेप्ट करता आनी दोगांय राजा मदें इश्टागत घडटा. जायते धंदेकार ह्या राज्यांतले त्या राज्यान वतात, त्या राज्यांतले हांगासर येता आनी सगळें बरेंपण थंयसर वाचता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, असलेंच बरेंपण समाजान आसप, क्रिस्तांव मदें आसप, गांवांत आसप, हेंच की चित्र आयचे शिववर्तमान आमचे मुखार दवरता. बरेपणाची सागोर जावंक दुसऱ्याक दुस्मानाक जिखून हाडूंक जेजू आमकां उलो करता. कित्याक जंय दोगां तेगा एकठांय आसात थंय देव आसा. जंय मोग आसा थंय देव आसा. जंय भावपण आसा थंय देव आसा. कित्याक देव जाण आसा मोगाचो सागोर. आनी हेंच की जेजून संवसारान येवन दाखोवन केलें. झुजां, मारामारी
आमकां खंय व्हरोनात, पूण मोग आमकां इश्टागोतीन दवरता आनी स्वर्ग राज्यांत पावयता. आनी हीच कल्पना पयले वाचपांत आमी पळयता. इजिकेल प्रवादी जी पातोक रडटा, जी मोगाची मनशां जाता, ताच्या कपलार एक कुसाची कुरू आसता, एक कुरू आसता, एक शाप कपलाचेर. ताचो जीव साल्वार जाता. पूण जी कोण रागान, वायटान, पातकान बुडटात, तांचें निसवणपण जाता. मोगाची मनशां आसात आनी मोगा वरवीं एकचारांत आमी जियोंक कृप आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गीत गावया. गिताचो अंक C1. आमचे डोळे उबारून देवा पावलो पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगासान कोसोव आमचो मोग भोगुया. दुनिया तुज्याच पोरेपणान आठां उण्या सोऱ्या दानान आमचे डोळे उबारून देवा पावलो पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगासान कोसोव आमचो मोग भोगुया. म्हज्या बणी भावना म्हजें तुमचें बलिदान सोर परिदान देवपाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन मोहिमेक आमच्या नखे पळय सभेच्या देवाक सुरेस्पोर मानून घेवं. सरस्परा तुजे काकुतीन तुका भेटोवंक फाव केल्ली ही पवित्र सभेची दानां पसोवन जावन स्विकार कर आनी तुजे पदवेन आमचे सोडवणेच्या गुटान ती बदल म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सुरेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सव्या आसूं. तुमची काल सौबारात आमी तुजी सर्वेस्पराताय बाता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोर परिदार आनी सासणाच्या देवा सोर कालेनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाकांटा. ताचे सांगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorvesporaczej nawieta to subagi, Hosanna usorgi. सोरेस्परा खरोच तूं पवितून सगल्या पवित्रपणाची सोर देखून दोहा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आनी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसान दिलो म्हणून हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या सिसान दिली म्हणून तुमी समेज घेयात नातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे भक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारोतले.
हे म्हज्या उगडसाक करात. भावताचो गोठ संसाराच्या सोडवणारा तुझ्या गुजारी बोलोची पोटपणा पोरवी तुवेनाची सोडवण केली आमची काकूळ तूं. देखून सरस्वरा सोमिया जेजूच्या मन्नाच्या आणि पुनोन जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिवितात सोडो आणि सोडवणीची काल्स भेटयता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकिनी देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सरस्वरा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेलीचे पळयचुबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या मागयोन बापा, फिलिप नेरे आनी सिमिया आमच्या गवळी बापांक आनी सगल्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान चुपोवन कर. तशेंच पुनोन जीवनपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्ल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत अंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोदुता, भाग्यवंत जुजे वास आनी सोरकांनी तुका मानवल्यान ते सगल्या संता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी ताच्या संगता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, ताचे वरवीं आनी ताचे सांगता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पददार बापा सोर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या ससनाक. आमीन. आमच्या सुरुंदराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोनेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां मुकोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायरांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायरांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी सोनीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान ओंत्रेकतल्या आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्त तुमच्या दोत्ताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पुंचे पळय चुबेच्या बाट्टाचे दिसकाल आनी तुजे होशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेत आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनाक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्याक सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ती देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Gesù naga maga Christai, Gesù kange sogli bodai, Gesù naga maga Christai, Gesù kange sogli bodai. Tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu smakasai. Tu
Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, toți mă păzeai. Gesù, dacă mă căvurni, Gesù, cange sogli potvi, Gesù, dacă mă căvurni, Gesù, cange sogli potvi. Tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, toți mă păzeai. Tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, toți mă păzeai. Naka moro naka, bolai naka, pirai naka, labai naka, moro naka, bolai naka, pirai naka. Tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, toți mă păzeai. Tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, tu Gesù, toți mă păzeai. प्रार्थूया. सरस्वरा तुवें सोस खाल्लो ख्रिस्त प्रसाद आमी घेतला, ताचे वरवीं आमकां थारोवन मेलू आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी थिरायेन सांबाळू. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोळेस्पोत तुमचे सव्य आसूं आनी तुमच्या आत्म्यात सव्य आसूं. आनी सर्वपरिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओळख कर. शेवटाक आमी गीत गावया. गिताचो अंक Q3. Asrodi deva, che poi magagaron tuja patya savi, tu sposo col vaso, tu cerus patietra, rusman pero canta dena, Asrodi deva, me poi magagaron tuja patya savi, Asrodi deva.